मनीषा, तुका पयलें सस्पेंड केलें काँग्रेस पार्टी आनी मागीर तुका आतां सद्याक तरी काल अशें खबर आयली की तुका पार्टींतल्यान काडलें म्हणून आनी 6 वर्सां. तर कितें म्हणपाचें हाजेर? म्हाका सस्पेंड केले म्हणून मिडियाच्या थ्रूच कळ्ळें. अजून सस्पेंड केले म्हणून म्हज्या हातान कितेंच प्रूफ किंवा नोटीस येवना. एक्सपेल केले म्हणून म्हाका मिडियाच्या थ्रू कळ्ळें, पूण म्हज्या हातान कितेंच अजून येवना. आतां भुरग्यांचो खेळ कसो, एक नॅशनल पार्टी काँग्रेस सस्पेंड केलें म्हूण न्ही, पूण तें कितें कायदेशीर आसा. सस्पेंड करून ते नोटीस मिडियाक दाखोवपाक जाय आशिल्ली किंवा एक्सपेल केलें म्हणून ती नोटीस दाखोवपाक जाय आशिल्ली. आतां खरें फट कोण म्हाका खबर ना, म्हाका मिडियाच्या थ्रू कळटा. म्हणजे तूं आजून पासून अंधकारान आहा? हय, म्हाका पळय सस्पेंड केल्या ऑर्डर म्हाका दिवपाक जाय आशिल्ली न्ही, सस्पेंडेड म्हणून बाबा ताजेर मेन्शन करपाक जाय आशिल्लें. म्हाका कित्याक सस्पेंड केलें तें, एक्सपेल केलें जाल्यार बाबा कित्याक केलें तेंय सांगपाक जाय आशिल्लें न्ही. आनी तेंय बीन 6 वर्सां खातीर, इलेक्शन लागीं पावतगीर तुमी 6 वर्सां खातीर एक्सपेल करता. तर आतां समज तर तुका एक्सपेल केलां तेणी, जाल्यार तुजें पॉलिटिकल कॅरियर कितें जाता? पळय, म्हाका पॉलिटिकली हांवें पयलीं सांगिल्लें, पॉलिटिकल करियर म्हणजे म्हाका पॉलिटिकल लिडर म्हणचे परस एक सोशल वर्कर म्हणिल्लें आवडटलें. कित्याक आज गोंयान गोंयकार जे वळखतात पळय, हांव खरेंच गोंयच्या लोकांचे खरें मना काळजा पासून देव बरें करूं म्हणटात की म्हज्या सारक्या एका लोकाक गोंयचे लोकांनी काल कमेंट वाचले. म्हाका जितले पळय त्या पार्टींतल्यान काडलें, म्हाका एक्सपेल केलें म्हणून दुख्ख ना, पुणून 4.5 वर्सां त्या पार्टीक दिलीं. अशें प्रोटेस्ट खूब केले. MP इलेक्शनाक एक बायल मनीस जावन 11:30-12 एका पर्यंत हांवें कॅप्टन मिरियाटो खातीर आनी रमाकांत खलपा खातीर काम केल्लें आसा. ZP इलेक्शनाक लडिल्लें आसा. जेन्ना इतली मेहनत घेता, कोणा खातीर घेतली? हे गोंयकारांनी जे 22 स्वप्न पळयल्लें, एक बदल करपाचो आनी एक काँग्रेस गव्हर्मेंट हाडपाचो, डिफेक्शन करून हे गोंयकारांचो हात म्हणजे घात केलो. हे डिफेक्टरांक घरा धाडटले आनी एक बरें चेंज सरकार हाडटलें आनी गोंयकारांक बरें दीस दाखयतलें म्हणून आमी लडलीं, स्वता खातीर लडलीं ना. तेन्ना एक्सपेल केलें म्हणूनय फरक पडना. पूण कशें आसा, एक काम करताले ते पार्टे कडेन 4.5 वर्सां जीव तोटे, कोणाच्या घरान 6 म्हयने सुद्दां रावल्यार, एक भाड्याच्या घरान सुद्दां रावना, पूण एक आपुलकी जाता. त्या आपुलकीन आमी आमची पार्टी आपूण त्या पार्टीचो एक मेंबर म्हणून एक काम करताले. करतगीर दुख्ख लागलें इतलेंच. पूण गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणटा, भरपूर कमेंट्स, भरपूर फोन, भरपूर केलो. म्हाका इतलेंच बरें दिसता की एटलिस्ट गोंयकाराच्या मनान तरी मनीषा उसगांवकारान आपलें एक स्थान केल्लें आसा. तर फाटल्या दिसांनी जेन्ना तुका आमी विचारलेलें, तुमी म्हणलेलें की आय एम स्टील इन द रेस फॉर द काँग्रेस टिकेट. तर आतां तुका एक्सपेल केलां. म्हाका दिसता, आतां हांव तुमकां तेंच सांगता, म्हाका दिसता म्हाका एक्सपेल करपाचे हातून टिकेट दिवची पडटा. आनी ती बीन विश्वजीत राणेच्या अगेन्स्ट म्हणून एक्सपेल केला. 22 म्हाका टिकेट दिल्ली तेन्ना हांव एक नवेंच आशिल्लें, म्हजें राजकारणान तितलें हें नाशिल्लें किंवा वाळपय मतदारसंघान तितलो जोम नाशिल्लो. आनी मे बी हांव आतां आरोप करता की काँग्रेस पार्टीक अशें दिशिल्लें की आफ्टर इलेक्शन हांव गायबूय जातलें म्हणून. जेन्ना हांवें ती पकड घट धरली आनी 4.5 वर्सां काम केलें म्हणून म्हाका दिसता टिकेट दिवची पडटा म्हणून म्हाका एक्सपेल केलां. कित्याक हांवें सांगिल्लें, हांवें 4.5 वर्सां काम केलां वाळपय मतदारसंघान. वाळपय सारक्या मतदारसंघान विश्वजीत राणेच्या अगेन्स्ट तांकां एक्सपोज करपाक किंवा इश्यू घेवपाक हांवें खंयच इल्ली 4 आण्याची म्हणटा तशी हें करूं नासतना भिटायेन आपल्या बळाचेर केलें. ते तांकां काँग्रेस पार्टेक नाका जालें आसतलें म्हणून म्हाका टिकेट दिवची पडटा म्हणून एक्सपेल केलां. आतां फुडलें तुजें हें कितें? फुडलें म्हणल्यार फ्युचर. आनी हें हांव तुका म्हणटा एज फार एज पॉलिटिकल कॅरियर फुडलें कितें? तुमी दुसरे पार्टीक रावतले ओ यू वील कंटिन्यू युअर सोशल वर्क? हांव सोशल वर्क करतलें, पूण कशें आसा, आपली जी मतां आसा, हांव एक पंच आसा, आपली जी मतां आसा ती कोणाक तरी खंयच्या पार्टीच्या मनशाक घालचीच पडटली. किंवा जर अशें दिसता ही काँग्रेस पार्टी विश्वजीत राणे कडेन कॉम्प्रोमायज जावन वता, जाल्यार म्हाका स्वता म्हज्या हातान घेवन स्वता लडचें पडटलें एक तर, ना जाल्यार म्हजी जी पळय मतां आसा ती बरो लॉयल कोण रावता हाज्या खातीर काम करचें पडटलें. तेन्ना जो पळय जी पार्टी खंयची आसूं
जी गोंयकारां खातीर झगडटली. एक गोंयकारान जे स्वप्न पळयलां 27 BJPक घरा धाडपाचें, तें जर स्वप्न साकार करपाक आनी विश्वजीत राणेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रामाणीकपणान विश्वजीत राणे घरा धाडपाक जी पार्टी काम करतली तिका हांव सपोर्ट करता. तुवें म्हणलें पळय काँग्रेस कॉम्प्रोमायज करपाक हे हो वर्ड यूज केलो, कित्याक लागून तुका दिसता ते अशें कॉम्प्रोमायज? दिसता न्ही, कित्याक काय म्हणल्यार विश्वजीत राणेच्या अगेन्स्ट आज तुमी कारापुराचो प्रोटेस्ट पळयला. आमच्या आमदारांचेर सदांच टिका जाता की आमचे आमदार त्या प्रोटेस्टाक केन्नाच येनात. एल्टन, युरी ओपनली केन्नाच युरी येयला थिंगा न्ही आयलो बसलो म्हणून जायना न्ही. लोधाचो जो आतां पर जंतर मंतराचेर आसा किंवा एसंब्लीन आतां कळटलें न्ही, जेन्ना एसंब्ली आसा लोधाच्या अगेन्स्ट लोधाचो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक आवाज उठोवपाक जाय न्ही. जेन्ना लोकांचो आरोप जाता की हे आमदार येवन दोळ्यांक उदक लायिल्ल्या भशेन वता, त्या नेटान जशे लोक झगडटात, जशे एक्टिविस्ट झगडटात, तशे आमदारांनी सेंट्रल हालोवपाक जाय आशिल्लें आनी लोधा प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक हे लोकांक हेल्प करपाक तशें जायना. आनी आमचे सारकी मनशां जी बारीक आसात पळय ही तळमळटात की हो लोधा प्रोजेक्ट एकदाचो स्क्रॅप जावचो. म्हणून म्हाका दिसता की हे लोधा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट म्हणजे हो विश्वजीत राणेचो प्रोजेक्ट हाच्या अगेन्स्ट आमी आवाज उठयतात. म्हणून मे बी आमचो आवाज दामपा खातीर काँग्रेस पार्टींतल्यान आमकां एक्सपेल केला आसतलें. फाटल्या दिसांनी तुवें अहेंच एक विधान केलेलें की कित्याक अमित पाटकराक काडला आसतलो घोडये की तेणें म्हणलेलें की आमी त्या दिसा पावरान पळय येयले तुमी पळय. आतां एक सांगता तुमकां, अमित पाटकर ते दिसा आयलो आनी ताणें सांगलो सरकार आपले जायना फुडें पयलोच स्क्रॅप जातलो तो लोधा प्रोजेक्ट जातलो आनी 2 दिसांनी अमित पाटकराची गुटली वता. पयर तशेंच आयताराक दिव्या राणेच्या वॉटरफॉलाचेर दिव्या राणेन सांगलें की वॉटरफॉलाचेर आल्कोहॉल यूज करना, क्लीन आसा. हांवें थंय गार्बेज दाखयलें, हांवें आल्कोहॉलाचें टीन दाखयलें, हांवें 150 रुपया घेतात आनी लोकांनी थंयची बाबडी लोकल सुद्दां आसा तांकां 150 रुपया दिवन वचचें पडटा. पार्किंग ना, हिका एक्सपोज केली म्हणून रोकडीच 2 दिसां भितर म्हाका एक्सपेल करतात. बाबा सस्पेंड करून म्हजें एक्सप्लेनेशन घेवन म्हाका कोणेच कर्टसी दाखोवना की आपूण उलोवपाचें. बाबा कितें जालें, काच जालें अशें विचारून एकल्यान खंयच्याच आमदारान किंवा खंयच्याच लिडरान एक कर्टसी दाखोवना म्हाका विचारपाची. म्हणटकीर म्हाका डावट येता की म्हाका एक्सपेल करपाक तांकां मे बी विश्वजीत राणेचीच ऑर्डर आसतली. तर आतां आमी पळयतलीं मनीषा उसगांवकाराक ह्या इलेक्शनान. न्ही हांवें सांगलें न्ही, जर म्हाका दिसता आनी म्हज्या वाळपयच्या लोकांक दिसता की विश्वजीत राणेक ह्या फाटी घरा धाडपाक जाय, हांव उबें रावलें म्हणून जायना. जर म्हाका लोकांचो सपोर्ट तसो मेळटा 101% लोकां खातीर आनी विश्वजीत राणेक घरा धाडपाक मनीषा उसगांवकर वाळपय मतदारसंघांतल्यान कॉन्टेस्ट करतले. आनी समज तर तुका दिसलें हो की लोकूय तुका सांगता की तुमी बसत जाल्यार वोट स्प्लीट जावंक शकता म्हणून, मागीर कितें? न्ही पळय हांव कितें सांगतात, लोकांक पिशे न्ही आतां, लोक पयलीं सारके ना. 2022 वोट स्प्लिटर कोण आनी गायब कोण जाता हे अख्ख्या गोंयकारांनी आनी वाळपयच्या लोकांनी पळयलां. लोकांक जर दिसता की आमकां पार्टेन दिला, खंयच्याय पार्टेन जावं एक प्रामाणीक मनीस दिला आनी ताजे बरोबर रावपाक जाय, हांव वाळपयकारांक उतर दिता. जर प्रामाणीक मनीस दिता आनी जो खरो विश्वजिताक धाडपाक प्रामाणीकपणान काम करतलो मनीषा उसगांवकाराचो त्या मनशाक निश्चित तेंको आसतलो. आतां काँग्रेसीन समज एक प्रामाणीक दिलो तुज्या हितून, तुज्या नदरेन समज तर काँग्रेसीन दिलो प्रामाणीक, तेका तुमी सपोर्ट करूंक शकता? हांव गोंयकारांक विचारता, गोंयकारांक दिसता की काँग्रेस पार्टी विश्वजिताक उडोवपाक प्रामाणीकपणान वाळपय मतदारसंघान काम करतली जाल्यार काँग्रेस पार्टी तो कॅन्डिडेट दितलो आशिल्लो. मनीषा उसगांवकर इतले प्रामाणीकपणान 4.5 वर्सां विश्वजीत राणे कडेन आनी पार्टे कडेन लॉयल रावले काम करपाक, विश्वजीत राणेक धांवडोवपाक, विश्वजीत राणेक प्रत्येक इशूचेर हांवें नाका केला अशे मनशाक तुमी काडटा. आनी म्हज्या पेक्षा जर बरो काम करपी प्रामाणीक मनीस जर तुमकां मेळटा निश्चित हांव ताका सपोर्ट करतलें, तो खंयच्याय पार्टेचो मागीर आसूं. इनडायरेक्टली तुमी म्हणटा की तुमचे कडेन विश्वासघात जालो अशें म्हणटा तुमी? न्ही जालोच न्ही, हांव तेंच सांगलें. हांव कितें म्हणटा, म्हाका इतलें वायट कित्याक दिसता, 8 डिफेक्टर गेले, डिफेक्शन करून 8 आमदार पळय आमच्या पार्टेंतल्यान. ते घेवन आमचो प्रेसिडेंट आसा तोय राजिनामो दिवन गेलो. राजिनामो दितकीर आमचे सारक्यांक जांकां पॉलिटिकल नॉलेज ना तांणी गोंयकारां खातीर, कित्याक गोंयकारांच्या मनान तो राग आशिल्लो,
काँग्रेस पार्टीचे आमदार निवडून येता आनी डिफेक्शन करता हो राग पुसपाक आमी गांवांनी गेले. म्हाका एक सांगा, मनीषा उजगांवकर एक बारीकशी म्हणजे बारीक ल्हान कार्यकर्ते एक बायल, म्हाका वाळपय रावपाक कळटालें, म्हाका सांग्यार कित्याक वचपाक जाय आशिल्लें, म्हाका केपें कित्याक जाय आशिल्लें, चिवोले मांद्रे कित्याक गेलें, कित्याक गोंयकारांच्या मनान एक विश्वास निर्माण करपाक की काँग्रेस पार्टी स्वता विसान वतली, ते एक बरें मिशन घेवन वतली, डिफेक्शन जावचें ना आनी बरे जे प्रामाणीक कार्यकर्ते घेवन तुमचे कडेन वतले आनी सरकार 27 काँग्रेसीचे हाडटले आनी BJPक घरां धाडटले. हें मिशन घेवन 4.5 वर्सां काम केली. 4.5 वर्सां दिसाचे रात केली आमी, भरपूर काम केलें. आनी आज जेन्ना इलेक्शनाक 6 म्हयने आसा, प्रेजिडेंट जेन्ना चेंज जाता तेन्ना सस्पेंड करतात, एक्सपेल करतात, तेय बीन 6 वर्सां खातीर. तर आतां अशें तरी आयकोंक येता की घडये आमकांय खबर ना, तुमी अमित पाटकर कडेन खूब क्लोज आहात, तर अमित पाटकर घडये हांव म्हणना घडये एक न्यू पॉलिटिकल पार्टी लॉन्च करूंक शकता म्हणून, तर तुमचो सहभाग आसतलो ते पॉलिटिकल हांवें पार्टी? पयलीं सांगलें, म्हाका खूब जाणांनी विचारलें गोवा काँग्रेस म्हणून कितें तरी एक नवी पार्टी येता म्हणून. हांव खरेंच सांगता, गोवा काँग्रेस कोण हाडटा, कितें हाडटा, म्हाका खरेंच कांयच खबर ना. अमित पाटकरा कडेन हांव उलयलें, ताकाय बाबड्याक कांयच खबर ना ही गोवा काँग्रेस म्हणून कोण हाडटात. कोण म्हणटा सालसेतीच्यान येता, कोण म्हणटा मयेच्यान येता म्हणटात. गोवा काँग्रेस पार्टी जर येता आनी जर गोंयकारांक ती एक बरी देख दिता किंवा गोंयकाराचे विशय घेवन किंवा गोंयकारांक एक आशा दिता आनी गोंयकारांक दिसता की आमी त्या पार्टे बरोबर वचचें, जाल्यार विचार करपाक जाता. पण पयलीं कोण काडटा आनी कशी त्या पार्टेचें कितें धोरण हें पयलीं क्लियर जावपाक ना जाय. म्हणजे पयलें तुमी पळयतले. हय, हांवें तुमकां सांगलें न्ही, वाळपय मतदारसंघान किंवा गोंयान कोण खंयची पार्टी बरी काम करता. आतां काँग्रेसीन म्हाका एक्सपेल केलां, हाचोच अर्थ इंडियन नॅशनल काँग्रेस पार्टीक मनीषा उजगांवकराची गरज ना. तांकां कशें आशिल्लें, 4.5 वर्सां मनीषान काम केलें तें पुरो. आतां आमचे कडेन अशी टीम आसा जी गोंयान सरकार हाडपाक शकता, काम करपाक शकता, कांय प्रॉब्लेम ना. पूण खंयचे बऱ्या पार्टेक जर मनीषा उजगांवकराची गरज आसा, दिसता कितें तरी 4 गोंयां खातीर लोक एकठांय करपाक आनी एक बरें कितें करपाक, गोंयकारांक साथ दिवपाक शकता मनीषा उजगांवकर, जाल्यार हांव म्हजो विचार करतलें. आतां दर्या तुमी पयलीं BJPन आसलेलीं, BJPन तुमकां अप्रोच केलें जाल्यार तुमी ना, रिजॉयन जातली? विश्वजीत पळय, म्हजी फायट गोंयकारां आतां सद्या BJPचे चड जाला. विश्वजीत राणे सारक्या मनशाक BJP आज म्हऱ्यान घेवन बसल्या. जेन्ना आमी म्हणजे विचारूच केला 27 BJP घरा धाडटली, तेन्ना त्या पार्टे बरोबर वचपाचो विचार सपनान सुद्दां येवचो ना. आनी जेन्ना डिफेक्शन 8 जाण गेले, आमी 4.5 वर्सां प्रयत्न केलो की हो डाग काँग्रेसीचेर लागला तो पुसपाचो. आनी आज जर आमीच BJPन गेली, गोंयकाराचो मनीसपणा वयलो विश्वास उट्टलो. लोक मनीस म्हणटा ताचेर उतराचेर विश्वास दवरचो ना. म्हणून इतलेंच गोंयकारांक सांगता, मनीषा उजगांवकराक काँग्रेसीक मनीषाची गरज नासतली, पूण मनीषाक गोंयकारांची गरज आसा. गोंयकाराच्या प्रत्येक इश्यूचेर मनीषा उजगांवकर गोंयकारां बरोबर आसतले आनी गोंयकारांक उतर दिता. तुमी जे 27 BJPक घरा धाडपाचें जे स्वप्न पळयलां ते साकार करपाक मनीषा उजगांवकर तुमचे बरोबर आसतले. आमी कन्क्लूड करूंक शकता, एटलिस्ट कन्क्लूड करूंक शकता की मनीषा जरी तर काँग्रेसींतल्यान भायर काडलें तुका, तुमी BJPन वयचे ना, कित्याक तुमचें तें धोरण जें आहा जें BJP. आनी हें सांगपाक म्हाका खंयच्याय महालक्ष्मीच्या देवळान खुर्सा कडेन किंवा बेतीन वचपाची गरज ना. हांव गोंयकारांक उतर दिता, 27च्या इलेक्शनाक म्हणजे येता त्या इलेक्शनाक BJP घरा धाडपाक परत रातीचो दीस आनी दिसाची रात करची पडली न्ही, मनीषा उजगांवकर करतली. लोकां बरोबर उबें रावतलें आनी BJP घरा धाडटली म्हणजे धाडटले. देव बरें करूं.